वर्ष हे बांधता त्या वर्षा प्रमाण वर्षा पद्धती प्रमाणे हो आम्ही सांगड बांधलेलो आसा कित्याक तितको पयलींच्या इतको आमकां उत्सव अशें ना करंगणांक लागून तेन्ना जी कितें रीत रिवाज आसा त्या प्रमाणे आमी हो बांदलो बांदता आनी त्या प्रमाणे आमी हें करतले पयलीं आमची व्हडली होळी बांदताली आतां ही ल्हान होळी बांदून ते हें करूंक जाय त्या प्रमाणे कळ्ळें जो कशी कितें आसा चलोन येयल्ल्यो आसा त्या प्रमाणे आमी ते चलयता आतां इतकेंच पांच जाण खुशाली सावन म्हजें नांव कळ्ळें आमी वार्शीक जे उत्सव करताले कळ्ळें पण तो उत्सव हे चार दीस पयलीं भुरगे बरे उमेदीन सगळे खंयसून खंयसून पयलीं हाडून सुद्दां ते रेडी करताले आनी बरो जातालो पण हे कोरोना खातीर आमचें हें उत्सवाचें वातावरण बदल्लें आनी देवीच्या उत्सव गणपतीचो उत्सव सुद्दां कमी प्रमाणांत जालो आमचो तरी सुद्दां लोकांचो उत्सव हांगा खूब दिसता तरेस्तान लोक ते उमेदीन येयल्ले आसा की देवीचो सांगोड हो अशीकपणे चलतालो पारंपारीक त्या खातीर लोक तरेस्तान जमले आसा हांगा हांव डॉक्टर शिवाजी शेट अध्यक्ष श्री शांतादुर्गा कुंभारजुवेकरीन देवस्थान दर वर्सा प्रमाण अंदुच्याय वर्सा आमच्या देवळांत गणपतीची प्रतिश्ठापना जाल्ली आसा ही परंपरा आयज तागायत जवळ जवळ 500 वर्सां पेक्षा जास्त ही चालत येयल्ली आसा ह्या वर्सा म्हणजे अंदुच्या वर्सा कोरोनाची लागण कोरोना सारको महारोग पसरल्या कारणान ह्या वर्सा आमी सांगोड रद्द केल्लो आसा कमिटीन हे हो निर्णय आसा तशेंच सरकाराचे जे निर्देश आसा त्या प्रमाणे आमी ह्या वर्सा सांगोड करूंक शकना त्या प्रमाणे आमी सांगोड सर्वसंमतीन लोकांच्या संमतीन तशेंच महाजन आनी कमिटीचे मिटींग घेवन हो सांगोड रद्द केल्लो आसा ह्या वर्सा अंदुच्या वर्सा पारंपारीक रित्या गणपतीचें पुजन जालां 7 दीस पुजारच्या दोनी टायम आरती तश्योच जाल्या त्याच प्रमाण जी विसर्जनाची विधी आसा ती उत्तर पुजा जाल्या नंतर गणपती भायर काडटले पण गणपती पालखेन आमी व्हरचे ना तर गणपती आमचो पुजारी जो आसा तो आपल्या हातान धरून व्हरतलो किंवा तकलेक धरून व्हरतलो तशेंच ताका बरोबर सहाय्य जे आसा जे गांवचे भुरगे आसा ते सहाय्य करतले परंपरे प्रमाणे गणपती व्हरतले तशेंच माशेल तारीवाडा पर्यंत व्हरोन येतले ताज्या परंपरे प्रमाणे पुजारी गणपती सांगडाचेर घेवन वयतलो ताज्या बरोबर फक्त काटकार जल्मी अध्यक्ष आणि जे वल्लवणारे आसा तशेंच श्रीराम देवस्थानांची जे कमिटी मेंबर जे आसा जे तांचे जबाबदारी घेता वर्साचे तांच्या बरोबर सांगडा बांदपाक करपाक सहाय्य दिता देवस्थानां ते अवघेच आसतले आनी अशे तरेन 7 पूण विसर्जन जाताना गणपतीचे परंपरे प्रमाणे जातले काय तुम्ही त्याचे डायरेक्ट विसर्जन करतले गणपतीचे विसर्जन परंपरे प्रमाणेच जातले 7 भोवताडे मारून सांगडाचे फक्त सांगोड हो बांदलो गेलो आसा गणपतीच्या म्हणजे देवळांतल्या श्रीमुर्ती खातीर ती श्रीमुर्ती 7 भोवताडे सांगडाचे जातकूच विसर्जन केल्ले वयतले Yeah.
आमदार